भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना ताचे उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 55 वर्स 22 किर्तनांत 50 आनी 5 22 वर वळी 22 तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड. विषय जावन आसा देव तुजो फुडार चलोवन व्हरता. देव तुजो फुडार चलोवन व्हरता. देव आमचो फुडार चलोवन व्हरता. आमी आमच्या तेकेर आमचो फुडार चलोवंक जायना. देवाचो आदार देवाचो हात आमच्या फुडाराचेर आसूंक जाय आमच्या जिवितार आसूंक जाय आमच्या मुखल्या वाटेनी आसूंक जाय. आज देवाचें चित्र म्हणटा तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. सदांच सकाळी उठल्या तक्षण आमकां तकलीफ फुडायचो दीस कसो चलोवन व्हरचो. आज आमकां आदार त्या देवातावन आसा. आज साम 121 म्हणटा की खंयतावन येता म्हजो आदार सिर्फ सर्वेस्परातावन. हर सकाळी ताचो आदार आमी मागून घेवया. आज ताच्या आदारा लागीं आमी रावया. हर एक सकाळी कितेंय करूंक आसा म्हाका जावं फुरो आज एक आमी शिकोवंक वेता जावं फुरो कामाक वेता जावं फुरो बरें काम हाता घालूंक वेता. हर एक दीस सकाळी फुडें आमी त्या सर्वेस्पराचो आदार आमी मागून घेवया. त्या खातीर देवाचें चित्र म्हणटा तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांबाळटलो आणि तो तुका सांबाळटलो. आज तो धनी तो देव आमकां सांबाळटलो. एकडी भर त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया वाकणया. तशेंच ताचे भोव भाग्यवंत अमूल्य रक्त संरक्षण आमी आकडे मागून घेवया. मोगाळा जेजू आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका वाकणटा दिनवासता जेजू सकाळीच्या वेळार भाग्यवंत एक रक्ताचे संरक्षण आज मागून घेता. म्हज्या भुरग्या बळाचेर म्हज्या सर सन्याचेर म्हज्या घराबेचेर हाता घालूंक कामाचेर वावराचेर आस्त बदकाचेर रक्तान म्हाका निताळ कर. जेजू म्हजो आसरो जेजू पवित्र आत्म्यान जण एकल्यांक बर
वाईटातावन विघ्नातावन खरगातावन खरगातावन अनवरातावन अनवरातावन आमकां राखणी सांबाळ आमकां राखणी सांबाळ हालेलुया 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 ही एक टेस्टमनी आसा तर आसा आयकुया म्हज्या मोगाचे न्हू आनी त्या जेजूक अर्घा दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया. हांव अनिता बँगलोर उलयतां. हांव म्हज्या आनी म्हज्या धुवेचे साक्स दिवंक येता. म्हणजे तो बँगलोर काम करना आसा. ताका कठीण पोट दूख सुरू जालें आनी ताणें डॉक्टर दाखयलें. डॉक्टरान ताका स्कॅनिंग करूंक सांगलें. स्कॅनिंग रिपोर्ट पळोवन ताणें पँक्रियास इन्फेक्शन आसाचें पूण क्लियर दिसना. सिटी स्कॅन करचें पडत म्हूण सांगलें. आनी हांव भियेल्लीं आनी हांवें ताका गांवांक ये म्हूण सांगलें. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान कडल्यान म्हाका जेरमाया 17:14 वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें कंटिन्यू रिपीट करनासलीं. आनी तें गांवांक येयल्या वेळार हांवें डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान चॅक केल्या वेळार ताका कांय ना, गॅस्ट्रीक प्रॉब्लम, पँक्रियास इन्फेक्शन कांय ना, सिटी स्कॅनाची गरज ना म्हूण सांगलें. हेजो उपकार केला म्हणजे धन्यवाद काळजांत हांव अर्घां दिता. तशेंच ताणें म्हज्या गरजांकी तो पावला. सुमार म्हज्यो गरजो ताणें गोमो केल्यात. म्हाका इतो व्हडल्या आजापा केल्या तर धन्यदेवाक हांव अर्घां दिता. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशान ताच्या टिमाक आनी ताच्या फॅमिलीक दाराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हण हांव मागता. तांचे मिसांव चड आनी चड वाडून दी म्हण हांव मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक यू जीसस. ट्रस्ट यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया. सणकले गायनान भाग्य मेळ्या तुझे थंय सुम्या भावार्थ म्हजो किदेंच दंडळना जावं आज आमचो फुडार सुम्याच्या समर्पित कर हे गायना म्हणया तुझे थंय सुम्या भावार्थ म्हजो किदेंच दंडळना जावं तुझे थंय सुम्या तुझे थंय सुम्या भावार्थ म्हजो किदेंच दंडळना जावं पेला थंय म्हजो पेल्या थंय म्हजो मोगाव केदेस पालवाना जावं केदेस पालवाना केदेस पालवाना जावं तुझे थंय सुम्या तुझे थंय सुम्या भावार्थ म्हजो आज म्हजो फुडार तूं चलोन व्हरता सुम्या आज भावार्थान दंडळना जावं सुम्या भावार्थ सगळे म्हणे आमी केदेस दंडळना जावं अंतराळाच्या सुकण्या सर्गीचो बाप सांबाळटा ती ओपिना तुप्यांनी पुजयना तांचे बरी तुमी जाया सर्गी बापाक महिमा दिया तुझे थंय सुम्या भावार्थ म्हजो केदेस दंडळना जावं तुझे थंय सुम्या तुझे थंय सुम्या भावार्थ म्हजो केदेस दंडळना जावं. आज त्या सुम्याक अर्घ दिता आसतना म्हणे सुम्या तुझे थंय किदेंच म्हजो भावार्थ दंडळना जावं म्हणून ही टेस्टमनी आमी आयकुया वळा. प्रेज द लॉर्ड. हांव सॅन्सी आल्मेडा बैंदूर थावन एवकरिस्तांतल्या जिवंत जेजून आमच्या कुटुंबान केल्ल्या सर उपकारांक अर्घा दिवन ही म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. सदांय हांव पर्सनल प्रेयरा वेळार नव्या सल्ल्यांतले देवाचे उतर मात्र वाचतली. जेन्ना आमी ह्या मागण्यान भाग घेतिल्ल्यान पोरण्या सल्ल्यांतले देवाचे उतर वाचून देवाक चड जाणा जावंक खूब म्हाका फावो जाला. तशेंच सप्टेंबरान म्हज्या मम्मीक बँगलोरान BEdचे एग्जाम आशिल्ले. मम्मीन ब्रदराक पेटिशन घाल्लें. ते दाळा ब्रदरान Psalm 128 verse 2 आनी Proverbs 16 verse 3 देवाचे उतर दिले. आमी ते सदांय रिपीट करतले. हांव ऑक्टोबराच्या 26 तारीखेर BEdचे रिजल्ट
येवन मम्मीक डिस्टिंक्शन मार्क्स देवान फावो केला. तशेंच मम्मीक टिचींग फिल्डान प्रमोशन मेळ्ळां. डॅडाक बरें काम फावो केल्ल्याक अर्गा दिता. ब्रदर आनी तांच्या टिमाचेर देवाचे धराळ आशिर्वादा मागता. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस. ह्या वेळा 5 बसवणी आसवा तर आसतली म्हज्या मोगाच्या न्हू. आज 9वी बसवणी जावन आसा. प्रॉमिसस 5 प्रॉमिसस. Psalm chapter 16 verse 8, Psalm chapter 17 verse 8, Psalm chapter 34 verse 8, Psalm chapter 57 verse 1, Psalm chapter 61 verse 4. अपूर बायन आमी उच्चारया. अपूर बायन उच्चार परतो साम्स म्हणल्यार कीर्तन. साम्स म्हणल्यार कीर्तन. आनी थोड्या फावटी परचे सेकलान म्हाका म्हणलें की ब्रदर क्लेम करचें म्हणल्यार कितें. थोड्या फावटी पळय म्हज्या मोगाचें न्हू. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हणटा की म्हजें नांव जें कितें मागा तें तुमकां मेळटलें. जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 27 म्हणटा की देवाची उतर हांव सर्वेस्प सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य आसा. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या मायंडान थोडी नेगेटीव थिंकींग आसा. जायते फुडें जायना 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 थोड्या फुडें मागणें तो सकयल पडटा. देव खंय आसा नाका जाल्ले विचार आसता. जेन्ना आमी 5, 6, 7, 8, 10 पटी वाचता आसतना आमच्या मोतीन तें थीर उरता. म्हणजे सगळो दीस त्या देवाच्या उतराचेर पात येतात. तुमी कितेंय सोडून जालें हांव सर्वेस्प देव. आज तो देव म्हज्या सांगात आसा. तो देव म्हाका राखून व्हरता. हांव भियोंक नसो. कितले टेस्टिमोनी आयकतात पळय आमी हांगातून कांयच न्ही. तुमी देवाचे उतार रिपीट केले त्या खातीर म्हणटा देवाचे जीव दिवचे देवाचे उतार तातूंत जिवीत आसा. सुमारे 10-15 कितले म्हाका लोकांनी सांगलें आयकलें. कितले टेस्टिमोनी तुमी आयकला. आमी जायतो वेळ ते उतार रिपीट केले. कित्याक मनशाचे उतार न्हय देव उलयलो. ते उतार रिपीट करता आसतना मोगाचें न्हू सेम जीव आमच्या जिवितान भरता, आमच्या काळजांत आमच्या आत्म्यान भरता आनी आमी जिवाळ जाता, भावार्थान वाडटात आनी त्या देवाचे पूर्ण भावार्थ दवरून रावता. कितली भावणी म्हणटाली म्हाका आमी येवक्रिस्त तें अशें मागणें करता आसतना ब्रदर येवक्रिस्त सखत वाडले अनुभव म्हाका भोगते आसा. मिसाच्या बलिदानांत वयता आसतना उंड्याच्या रुपांतले जेजूक पळयता आसतना म्हणजे दोळ्यान दुकां येता आसा ह्या दिसांनी. कित्याक म्हळ्यार आमी सदांच 1 घंटो त्या येवक्रिस्त जाले की ध्यान दवरून आसा. त्या खातीर आज मिसाच्या बलिदानां आमी जें कितें मागतात तें आमकां मेळटा. कित्याक जिवंत जेजू आमच्या मदें हजर आसा. आमी 5 प्रॉमिसेस आमी सांगात म्हणून वाची आमी म्हणया. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक सदांच तुझ्या दोळ्यांत दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदी सालसोना. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावलेवरी म्हाका राख. तुझ्या पाकाड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. Psalm chapter 57 verse 1. म्हजी काकूट कर देवा, म्हजी काकूट कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. विघ्ना संपासर तुझ्या पाकाड्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता. Psalm chapter 61 verse 4. तुझ्या तांबान म्हाका ससनाक रावूंक दी. तुझ्या पाकाड्याच्या सावळेंत म्हाका आसरो दी. तुझ्या पाकाड्याच्या सावळेंत म्हाका आसरो दी. आयच्या दिसा त्याच सोम्याच्या पाकाड्याच्या सावळेंत आमी जण एकले आसरो घेवंक जाय. परत 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी त्या जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. हांव सोनाल जॉन्सन लोबो बँगलोरतान. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजी डिग्री जाल्ल्या उपरांत म्हाका बरें काम मेळोंक लागलें. हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. म्हज्या मम्मीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या विशयान सांगलें आनी म्हाका ब्रदराक एक पिटिशन घाल म्हूण सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड Psalm chapter 17 verse 6 दिलें. देवा हांव तुका उलो मारतां कित्याक तूं म्हाका आयकताय. म्हाका कान दी आनी म्हज्या उतरांत चीत दिवन आयक. हांव हें वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करनाशिल्लो आनी सकाळीच्या मागण्यार भाग घेतालो. विदीन अ वीक म्हाका एक बऱ्या कंपनींत एक बरें काम फावो जालें. इतलें व्हडलें आसारें केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घ दितां. प्रेज यू जीजस, एडोर यू जीजस, लव यू जीजस, थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव रेनिता गोमेज गांवांत गोंयचें. हांवें जे उपकार मागलोले ते उपकार म्हाका फावो जाल्ल्याक
ताचे पासो देवाक दिनवासता आनी म्हजी गोवायकी दिता. म्हज्या घोवाक स्टोन ऑपरेशन आसलें आनी जेन्ना हांवें म्हज्या घोवाक पासत मागूंक लायलें तेन्ना म्हाका ब्रादर प्रकाशान पवित्र पुस्तकाच्यो वळी वाचूंक लायली आनी त्यो वळी हांवें वाचून देवा लागीं मागलें आनी म्हज्या घोवाचें ऑपरेशन येसवंत जालें आनी आतां तो कामाक वचूंक लागला. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. तशेंच हांवें म्हज्या देरा पासत मागलोलें उपकारा पासत देवाक दिनवासता आनी म्हजी गोवायकी दिता. म्हज्या देराक डायबिटी खूब चड जाताली, हाका लागून ताचो पांय कातरूंक पडलो. तेन्ना हांवें ब्रादर प्रकाशाक म्हज्या देरा पासत मागूंक लायला आनी ताणें म्हाका पवित्र पुस्तकांतल्यो वळी वाचूंक सांगल्यो. वळी वाचून हांवें देवा लागीं मागलें आनी म्हज्या देराचो पांयाचे फेरीत जें पेको नासलें तें ताका पेकोवणी मेळ्ळी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. ब्रादर प्रकाश आनी ताचे टिमीक हांव कालसांतान देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं. या सकाळच्या मोठू नियाळ करी प्रत्येक तरांच्या दिसा देव तुजो फुडार चलोवन व्हरता. देव तुजो फुडार चलोवन व्हरता. जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 इकडे वच्चे आमी सकाळच्या वेळार. वय तुमच्या पासत म्हज्या मनान कसली येवजणी आसा म्हण हांव खरेंच जाणा. जाण एकला विशांत आज म्हज्या मनान कसली येवजणी आसा म्हण हांव खरोच जाणा. कित्याक आज म्हजी मांडावळ तुमची मांडावळ न्हय. कित्याक म्हणल्यार देवाचें उतर म्हणटा की आज पूर्ण रितीन वय तुमच्या पासून जण एकल्या पासून आज म्हज्या मनान कसली येवजणी आसा म्हण हांव मात्र जाणा. मुखार तुमच्या हिता पासून आमच्या विशयान देवाची मांडावळ आमच्या बऱ्यापणा खातीर. कित्याक बरो देव हर एक वेळा आमचे बरें चिंतून आसा. आमी चिंता इथे अशें कशें जालें, अशें कित्याक जालें. हर एका दिसा आमचो देव बरो देव हर एका घडी हर एका वेळा तो बरें चिंतून आसा. मुखार नाही तुमच्या केस्ते पासून केल्ले येवजण्यो बरवशान बरलो फुडार पळया म्हज्या मोगाचेर आयची विशय जावन आसा की देव आमचो फुडार चलोवन व्हरता. बरवशान बरलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर केल्ले येवजण्यो. हांवें तुमच्या मांडावळ केला, एक येवजण्यो मांडून हाडला. ही सगळें तुमच्या बऱ्याक बरवेशान बरलो फुडार तुमकां जण एकल्याक दिवचे म्हणून आमी चिंता. आमकां एकच फावटी ग्रेस्त जायची, एकच फावटी पयशे करचे, बरें चिंता जाल्यार आमी शांत देवाची मांडावळ कितें म्हूण सोदूंक जाय. जावं देवाची मांडावळ वेगळी आनी वेगळी म्हज्या मोगाचेर ताचेर पातयेवन रावल्ल्यांक तो केदीस सोड घालचो ना. कितली गणितां हांव आयकल्या म्हज्या मोगाचेर ह्या दिसांनी. परच्या दिसा सुमार एका म्हयन्या पयले एका व्यक्तीन म्हाका सांगलें. कित्याक म्हळ्यार ब्रदर जेन्ना हांव भायर वचूंक चिंता आसतना आनी डॉक्टर म्हणालो की हांव 3 दिसां पयले सीक पडलो, पिडेन पडलो. आनी प्रत्येक तरान त्या सुवातेर हांव मागूंक सुरू केलें आनी डॉक्टराचो सल्ला घेवंक हांव डॉक्टरा कडेन गेलो. आनी डॉक्टर म्हणूंक लागलो की त्या सुवातेर तुका एपेंडिक्साचे प्रॉब्लेम आसा आनी ऑपरेशन करचें पडटा. आनी कितें करचें म्हूण कळीत जावना म्हाका. हांवें देवाले मागलें, सोम्या म्हजी विजा रेडी आसा, टिकेट रेडी आसा, तुजी मांडावळ कितें म्हज्या जिवितान म्हाका तूं दाखय. कित्याक हांव हांगा ऑपरेशनाक फसता, म्हाका वाट दिसना, कितें करचें म्हूण कळीत ना. म्हज्या मोगाचेर त्याच दिसा ताका टेस्ट करता आसतना पॉझिटीव म्हणलो रिपोर्ट येयलो. पळया म्हज्या देवाची मांडावळ. आनी डॉक्टर म्हणलो की आतां गरज ना ऑपरेशनची, मागीर पळया. म्हज्या मोगाचेर दीस गेलो आनी परतून ताजो रिपोर्ट नेगेटीव येयलो आनी तो डॉक्टरा गेलो. डॉक्टर म्हणलो की आतां ऑपरेशनची गरज ना, तूं ऑलरायट आसा. हालेलुया. ताणें चिंतलें ऑपरेशन करी. जेन्ना ऑपरेशन पुरो तयारी केलो, ताजे रिपोर्ट चेक केलो, रिपोर्टांत येयलो पॉझिटीव. तशेंच आनी एका भावाचे परच्या दिसा ताजे टेस्टिमोनी येता, तो सांगतलो परवा
म्हज्या मोगाचे न्हू, कित्याक देवाची मांडावळ आमच्या जिवितांत हर एक दिसा वेगळी आनी वेगळी जावन आसा. आमी चिंता कित्याक म्हाका अशें अडकळ्यो येयल्यो, म्हाका भायर वचची विजा रेडी आसा, टिकेट आसा, सगळें आसा, कित्याक एपेंडिक्स म्हणजे प्रॉब्लम्स येयले. ताणें देवा लागीं तशें सवाल करूं ना. सोम्या तूं जाणाय म्हजो फुडार तूं बांदून हाडटा आसाय, तुका कळीत आसा, तूं ते सारके आनी सारकेच तुमी जिवितान करताय. हांव तुजेर पातयेवन आसा. जावं फ्रॉम एपेंडिक्स ऑपरेशन करूंक आसा, नो प्रॉब्लम, तुजी खुशी. कित्याक म्हाका टिकेट मुखार घालूंक आसा. ह्या विजा कॅन्सल जाता हांव नेणा सोम्या. जाल्यार तुजे उतार म्हणटा की आज परवेशान बरलो फुडार हांव तुका फावो करता. हर एकल्याच्या जिवितांत देव परवेशाचो फुडार जाण एकल्याक तो फावो करता. आज आमच्या फुडारा विशीं खंत करणं, कोणाला झगडे करचे, कोणाच्या विशयान टेन्शन घेवचे, आमकां समिरारे करूचे, घरान घुसपट करून घेवचे आज नाका. कित्याक आमचो फुडार देव जाणा आनी आमचो फुडार देव बांदून हाडटा. आनी कितें खंय कशें खंय तुका काम फाव करचें हें सगळें देव जाणा. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या आमी प्रत्येक तरान प्रवर्ब चॅप्टर 19 वर्स 20 and 21 पळया घडी भर आमी. बोध ऐक शिकोवन घे आनी ह्या वरवीं तुज्या फुडारा पासून तूं जाणवाय जोडतले. पळया म्हणटा बोध ऐक, शिकोवन घे आनी ह्या वरवीं तुज्या फुडारा पासून तूं जाणवाय जोडतले. वर्स 21 म्हज्या काळजांतलो येवजण्यो जायत्यो आसात, पूण सर्वेस पासून निर्णय मात्र थीर उरता. सर्वेस पासून निर्णय मात्र थीर उरता. आमच्या काळजांत जायती येवजण्यो आसात. आमकां तशें करीजे, अशें करीजे, तशें करी, जायती येवजण्यो आसात. ह्या सकाळच्या वेळा हे सगळे वचे आमी सर्वेस्पराचेर सोडया. कित्याक म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 55 वर्स 22, साम चॅप्टर 55 वर्स 22, तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड. सगळे वचे सकाळच्या वेळा आमी सर्वेस्पराचे सोडया. आनी तो तुका सांबाळटलो. कित्याक हांगा म्हणटा की आमच्या काळजांत जायते येवजण्यो आसात, जायते उसांबळ आसा, जायती मांडवळ आसा. जाल्यार देवाचें उतर म्हणटा की आज पूण हे सगळे सर्वेस्पराचे सोड. कित्याक ताचे निर्णय मात्र ते खरे जावन आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. तर म्हणटा आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 8 and 9 पळया. आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 8 and 9. जितले मोळब पृथ्वेतन वयर आसा गे, तितले म्हजे वाटो वाट्यो तुमच्या वाट्या वयर आसात. मुखार आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर आसात. हालेलुया, हालेलुया. आज देवाची चिंतना वेगळी, आमची चिंतना वेगळी जाता आसा. त्या खातीर आज सोम्या तुका कितें करूंक आसा तूं म्हज्या जिवितांत चलोन वर. कित्याक म्हजो फुडार, म्हजें जिवीत सर्वस हांव तुज्या हातांत दिता. आज संपूर्ण आमची जिवीत सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. फुडारा खातीर ना मुखार कितें करचें टेन्शन घेवन बसचें नाका. सगळे वचे आयचे दिसा आमी सोम्याचेर सोडया. तोच आमचो फुडार चलोन व्हरतलो. एक घडी भर आमच्या दोळ्या आमी दांपया, त्या सोम्याचेर आमचें जिवीत आमी समर्पया. प्रत्येक तरा मागया आयच्या दिसा सोम्याची कृपा आमच्या जिविता वळोन वयचे. तर मोगाळ जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पीत करता. सोम्या जेजू आज कोणा ऑपरेशन आसा, कोणाक हॉस्पिटलां वचूंक आसा, ब्लड चेकअप आसा, जावफ्रो आज खंयचें काम हाताक घालूंक आसा, जावफ्रो भायल्या गांव वचूंक आसा, त्या एअरपोर्टार नेगेटिव्ह म्हणलो रिपोर्ट तांकां फावो कर जेजू. आज कोणाचें कार्य आसा त्या कार्याचेर आशिर्वादीत कर जेजू. आज कोण पयल्या फावटी कामाक वता, जावफ्रो कोणाचे इंटरव्यू आसा, सोम्या तांकां आशिर्वादीत कर जेजू. आज मागता सोम्या कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा, तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां भर. आज तुजे दैवीक सकत जाण एकल्याचें वाळोवन दी, जाण एकल्या बरी भलायकी आयचे तूं आमकां फावो कर. आमी भायर येता आसतना तूं आमकां जाण एकल्या राख आनी सांबाळ म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. शेतांतल्या काटफुलां सर्गीचो बाप सांबाळता. ती गोळाना ती वळिना, केदीस करिना. तांचे बरी तुमी जाया, सर्गी बापाक महिमा दिया. तुझे दय सोम्या बाबार म्हजो केदीस दंडळा जा. तुझे दय सोम्या बाबार म्हजो केदीस दंडळा जा.
लॉर्ड तुझ्या मोगाचेर जाणकला सो तुमचो दीस आशीर्वाद असो आनी बेसांवाचो जावं दी. हांवें परत एक तरां काल अनाउन्स केल्लें दया कर म्हज्या मोगाचेर तुमी खंयचीय पेटिशन धाडा आमी आयकतात आनी मागणी करता आनी तुमकां देवाची उतां धाडटा. ताच्या मागीर नमस्ते थँक्यू ब्रदर प्लीज दया कर धाडी नाकात कित्याक म्हणल्यार जितले आमकां तुमचे पेटिशन उक्ते करूंक मेळटा तितले आमकां मागणी करूंक तुमचे ते जाता. त्या खातीर तुमी एक्स्ट्रा मेसेज धाडल्यार आमकां म्हणल्यार नमस्ते गुड मॉर्निंग ते परत धाडले वयस जाल्यार आमकां पेटिशन उक्ते करूंक एक टायम मेळचो ना. त्या कारण तुमी आमकां सांगात दिया आनी बऱ्या रितीन आमी देवाचेर चलोवन आनी एकामेका खातीर आमी मागया. परत हांगा 4 टेस्टिमनी आसा आयकुया त्या देवाक आमी अर्घ दिवया. हांव मंगळूर तावन म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हज्या पुताक थायरॉयड कॅन्सर आशिल्लें आनी 2020 डिसेंबरांत ऑपरेट केलें. तें पयल्या स्टेजीर दाखोवन दिल्ल्या सोम्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. 3 म्हयन्यां उपरांत ताका रेडिओ आयोडायन थेरपी मार्च 2021 आशिल्ली आनी ताचें फॉलोअप 6 म्हयन्यांनी तशें ऑक्टोबरांत आशिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली आनी ताणें साम 121 रिपीट करूंक दिलें. आमी आनी आमच्या कुटुंबाची समेस्त रिपीट करन आसल्यां आनी दिसाच्या 3 मागण्यान भाग घेतल्यां. नोव्हेंबर 16 स्कॅनिंग रिपोर्टार सगळें सामा आसा आनी 6 म्हयन्याक एक फावटी फॉलोअप केल्यार पुरो म्हूण डॉक्टरान सांगलें. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आमच्या जिवितांत येदें व्हड अजाप केल्ल्या आमच्या सोम्या देवाक आमी काळजांत हांव अर्गां दितां. आमचे खातीर मागिल्ल्या आनी आमचो बोवाळ सोडूंक आनी देवाची पवित्र उतरां नियाळूंक प्रेरण दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक याजकांक देव बरें करूं आनी तांचे मिसांव चलोवन व्हरूंक देव तांकां कृपा दिवं दी म्हूण मागतां. सांगातास आमच्या कुटुंबाच्यांक आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं आनी देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज गॉड. म्हजें नांव ट्रिजा. हांव मुंबयतान उलयतां. म्हजे 2 साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी नात जोई 2 दीस जावन थांबनासतना वोंगतालें. धुवेन ताका दाक्तरा कडेन व्हेलें आनी ताका एडमीट करचें पडलें. ताका टेस्ट करतना इल्लें इन्फेक्शन जालां म्हणून सांगलें आनी तें 3 वर्सांचें भुरगें. आमी ब्रदराक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी सदांय वाचलें आनी देवाचेर भरवोसो दवरलो. तें आतां बरें आसा. दुसरी साक्ष म्हज्या दुवेचें रूम मस्त दीस जावन खाली आसलें. ताका भाड्याक दिवंक आसलें. कोणीय येनासलीं. आमी प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. मेजून 2-3 दिसां भितर आमकां भाड्याची मेळ्ळी. हे उपकार फावो केल्ल्या देवाक आमी आमच्या काळजांत हांव धन्य देवाक अर्ग आनी होगलाप दिता. तो सगळे मनशा कुळाचो धनी. ताका कांय आसाद ना. हालेलुया. ब्रदर आनी टिमाक मस्त देव बरें करूं. आमचे खातीर मागिल्ल्याक तांचें मिशन वाडोवन दी. आमेन. I'm Carolyn and I would like to give my testimony. This year has been very important for me as I was preparing for my 12 boards, CET and my NEET examination. As the classes were all online, I was not very confident in my preparations and was not able to score well in my mock tests. So I messaged Brother Prakash to pray for me and he gave me the word of God to read. That's Psalm 71 verse 5, Zephaniah 3 verse 17, Isaiah 11 verse 2. I constantly repeated these words even though the exams didn't go as I expected. I kept my faith over my Lord. I cleared my 12 boards with a distinction and CET and NEET with a very good rank. For all these blessings in my life, I would like to thank the Lord with all my heart. I would also like to thank Brother Prakash and his team who prayed for me. Praise the Lord. Thank you, Lord. Alleluia. Praise the Lord.
My name is Ronald D'Souza and I'm from Mumbai. I would like to submit my two testimonies. The first one is from my mother. She was very sick and suffering with a lot of body pain and headache. Her pain was terrible. After submitting prayer request, I received word of God, Psalm 55 verse 22, Psalm 34 verse 19, and Psalm 118 verse 6 and 7. My mom and myself kept repeating this word throughout. Within 24 hours, she was all good and healthy. I thank Jesus, praise Jesus, thank you for all the wonders. My second testimony is for my cousin brother, who was sent to jail on false accusation almost before 6 to 7 months. Each and everyone tried but could not get him out. Nothing was working right. I submitted my prayer request and again I received a word of God. Isaiah 45 verse 2, Luke 1 verse 37 and Jeremiah 32 verse 17. We all kept on repeating the word and within 7 days my cousin brother was released on bail and returned back home to his family. I thank Jesus from the very bottom of my heart for all the miracles he has worked in our lives. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I also thank Brother Prakash and his team for all the prayers rendered. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen.